बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जन्म दिसा बाबतीन आमची भाऊ बहिणी आज देवाकर गादीवन हे मिसाचे बलिदान भेटयतात. प्रत्येक रितीन डिओना रोशनी डिसोजा उच्चेला तावन जेविटा झिल्फा मचादो 29th बर्थडे ह्या संदर्भी देवाकर गांदिता. तशेंच रॉयस्टन मॅनेजर्स कारभार तावन काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवान तांकां दिल्लें कुटुंबाचे वेत नियाळण देवाक आज अर्गां बलिदान ती भेटयतात. फ्रांसीस आणि जॅनेट कास्तेलिनो, रॉबर्ट आणि लुसी 39th वेडिंग एनिवर्सरी, 10th वेडिंग एनिवर्सरी निफा आणि वैभव, 33rd वेडिंग एनिवर्सरी जॉन जॉयस मॅनेजर्स पांगळा. काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाकर गांदितात बर्नार्ड आणि फ्लोरिन पेरेरा बेळवाय, जोएल मारिना फर्नांडिस बेळवाय, 20th वेडिंग एनिवर्सरी रेश्मा प्रकाश पिंटो वलेन्सिया, तशेंच बर्नार्ड आणि विन्नी पिंटो बोंदेल. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशीर्वादापासून आमची भाऊ बहिणी देवाक जरगां दिवन हे मिसाचें बलिदान भेटयतात. प्रत्येक रितीन अवघडात हांव बचावी लाभलेल्या पसोत देवान सर्व अनवरांतले वाटयलेल्या पसो देवाकर गांदिता. प्रकाश ब्रेलिन मोंतेरो, हरी एक आशीर्वादा पसो देवाकर गांदिता. प्रीती मस्करेनस, सांत आंतोनीच्या मनाक देवाकर गांदिता. नॅन्सी सॅम्युएल, वेलंकनी मायेच्या मनाक हरी एक रितीन आपल्या जिवितांत सुकोन गेल्ले बंगार एकाच दिसान पाठी मेळिल्ल्या पसोत देवाकर गांदिता. लारिसा डेसा, आपल्या 11 वर्सांच्या काजारी जिविता पसोत प्रत्येक रितीन बरी भलायकी आपल्या पुताक दिल्ल्या पसो देवाकर गांदिता. विल्सन आणि मरीना डिमेल्लो वलेन्सिया, हरी एक आशीर्वादा मारिफात देवान आशीर्वादा ओतलेल्या पसोत देवाकर गांदिता. डॅग्नी फर्नांडीस, देवाकर गांदिता. एलिझा सिक्वेरा मोलोन टाउन, लविना सिक्वेरा मोलोन टाउन, सेरा पिंटो मोलोन टाउन, लेस्ली आणि सिसिलिया सिक्वेरा USA टाउन, डायना डिसोजा किरेन टाउन, ॲशेल मरीना लोबो पिनंगडी टाउन, क्रिस्टीन पिंटो आणि कुटुंब मँगलोर टाउन, जोसेफिन डिसोजा उद्यावर टाउन, लिओनार्ड लाझरस किन्निगोडी टाउन, श्वेता प्रिमा लसरादो सांतेकट्टे टाउन, मेलनी डिसोजा मुल्की टाउन, आहाना डिसोजा केम्मन टाउन, साजी थॉमस आज विशेष करून देवाक ती अर्गां दितात. बलिदान भेटयत आसतना विशेष करून आपल्यो गरजो ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत देवाक समर्पण दितात. बऱ्या भलायके पसोत आविशा अनमोल डिसोजा, दैविक आकुळतीच्या मनाक हरी एक रितीन आपल्या जिवितांत देवाची देणी लाभचे पसोत फ्रांसीस आणि अनिता लोबो, कुटुंबांत बचावी आणि सुटका लाभचे पसोत रॉबर्ट कास्तेलिनो आणि कुटुंब नकरे कारकळ टाउन, आपल्या वैयक्तिक इराद्या पसोत थॉमस डिसोजा सोर्नाड टाउन. ससनाचो विशय मागोवन आमच्या भाऊ भयणीक अंतरलेल्यांक ससनाचो विशय मागोवन हे मिसाचें बलिदान भेटयतात. सोल ऑफ जोसेफ आणि तेरेसा डिसोजा मुल्की, soul of Vincent Cardoza on his 28th death anniversary, Kemtur. Souls in Purgatory by Castellino family, Mumbai. Departed souls of all family members by Sharon D'Souza Mulki. Soul of Christopher De Cruz Bellman. Soul of Gregory Fernandez Calatur. Soul of Andrew Siqueira Mulund. Soul of Lance Siqueira Mulund. Soul of Gilbert Siqueira. All departed family souls by Ajit Maxim Lobo Pinangadi. Soul of Mary Lobo Fermai. Souls in Purgatory by Nancy Rodriguez Wamanjur. Soul of Infant Samsil. Soul of Rita and Dolphy D'Souza Udyavar. Departed souls of Pereira family members by Florin Pereira Belwai. Soul of Philip Castellino Bolie. Soul of departed members of Alvarez family members by Lily Alvarez Mukka. All departed souls in Rodriguez family by Alvin Rodriguez and family Raya Goa.
Souls in Purgatory by Peter and Priscilla. Soul of Antoinette Joseph Ketin-Jan Kuwait by Isabella. Soul of Berjoy Joseph Ketin-Jan Kuwait. Soul of Francis Alex de Souza. Soul of Pascalia Pais Miar. या आमच्या सर्वीराद्यांपासून एमिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमकां समी आयती करया. वेदी पंक्ती पापा समेस्तामी समल्या संत स्मरित काळजान तुका हसिता जेजू क्रिस्ता मोका पवित्र आत्म्या संगी सोडवणेच्या देण्या तुका दिनवासा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो हे मेसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगाता जमल्या वाजता आयची देवस्तुती आमकां संपूर्ण रितीन सुमयांचेर बोवाट दवरल्यांत हर एक रितीन आमच्या जिवितांत येवचे आकांत बेबिरांत खंत पैसत आणि हर एक रितीन सोम्याचें बळ आमच्या जिवितांत हर एक संगती फुड करूंक आमकां आदार दिता म्हणली खात्री आयची वाचपा आमकां दितात. सबार फावटी संवसारांत जियोवच्या आमच्या जिविताच्या पयणार जिवितांत जोडसो अनुभव आमकां कंगाल करता भिरांतेन भरता हर एक रितीन खंतीन आमची जिणी सबार फावटी चमकता. पूण जिवंत जेजू आमचे संगी आसतना हर एक रितीन ताच्या जिविताचे ताच्या संवसारी मेसावाचे उजवाडाची किरणां आमचेर पडटा आसतना आमची जिणी बळवंत जाता आमची जिणी दैरादीक जाता आमच्या जिणेंत हर एक रितीन तो सोमी आमी जैतेवंत जावच्याक आदार दिता म्हणले आयचे वाचपा आमकां स्पश्ट करतात. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो सबार फावटी आमच्या जिवितांत तो भावार्थ ती पाती येणी आमच्या सुमया थंय दवरनातल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटात हारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पोगड अपराध ह्या पासत म्हगे वंशलान सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. महिमा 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 देवा उसकी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सत्पवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तू
तुझ्यात वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शिडी तू संसाराचे पाप काढतात आमची काकूळ कर आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर Amen, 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 Amen. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा तू आमकां दिसनाय आनी तुजे दिश्ट घालूंक आमकां फवोना तरी तुझ्या पुता जेजूच्या जिवितात आणि सगळ्या ताच्या उतरांनी करण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकत हांव कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पोत तुझ्या देवपणाचो खरो प्रकाश तर ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक तुझ्या उतराक कान दिवंक आनी तुझ्या गोपान तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी शिसांचो सांको चडत वेतालो आसता ग्रीक भास उलयतल्या आणि हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवांमध्ये मानाभेद उठलो. दिसपडते सेवेंत आपल्या विद्वींची लक्षा करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले जुदे भाऊ गुणवूंक लागले. देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचे उतर परगट करचें काम कुशीन लोटून खाना जेवणाची खबर घेवची समाने. देखून भावांनो, तुमचे मदले लोक मानतात असले सांगातच पवित्रात्म्यान आनी जानवायेन भरलेले 7 जण विंचून काडा. हें काम आमी तांच्या अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतर परगट करच्या कामांत करसिता. ही आलोचन सगळ्या जमातेक पसंद जाली. तांणी ह्या 7 जाणांक विंचून काडले. भावार्थान आनी पवित्रात्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक, फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलांक हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार उबें केलें. धर्मदूतांनी पयले मागणें केलें आनी उपरांत तांच्या वयर हात दवरले. देवाचे उतर आतां विस्तारत गेलें. जेरुसलेमांत आसलेल्या शिसांचो सांको वाडत आयलो आनी याजकां मदल्या साबारांनी वो भावार्थ देखलो. देवाचे उतर हे देवाचे वडोदकार.
सो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवोन तुझी दया सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचेर देवोन तुझी दया नीतिवंतनो सर्वेस्परा उल्हासाची गीतां गाया विधेय काळजाच्या असली स्तुती सोपता विणे वाजून सर्वेस्पराक वाकडा दासरियांचे किनारेन ताका संगीता करा सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचेर देवोन तुझी दया सर्वेस्पराचे उतार करेन्स करे सगळी ताची कर्तुवा विश्वासी पोणाची न्याय नीती सो सर्वेस्पर मो करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचेर देवोन तुझी दया सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसलेल्यांचेर जतने नदर घालता तोच तांकां मरणांतली निवारता दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचेर देवोन तुझी दया जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचेर देवोन तुझी दया दुसरे वाचप सां पेत्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो सोमी जेसू जावन आसा तो जिवान फातर मनशांनी उपकारना म्हणून काण उडयलेलो पूण देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलेलो देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया देवाक मानता तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याचक वर्ग तुमी जायचे पवित्र पुस्तक म्हणटा पळया सियोनांत हांव दवरता एक मुल्या फातर विंचून काडलेलो आनी मोलादीक ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लचेक पडचो ना तुमकां सतमंतल्यांक तो निजायकी मोलादीक पूण सतमानिनान तांकां बांदतल्यांनी उपकारना म्हणून काण उडयलेलो तोच मुल्याचो फातर जालो आदलता तसलो फातर तो पडोवंक करता तसली शिळा तो अशें उतराक पाळो दिवन सतमानिनान ती ह्या फातराक आदलोवन पडटात हें तांकां देवाचेंच निर्मोणें पूण तुमी विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयचे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार Alleluia, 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 Alleluia. हंस वाट हंस सत आणि हंस जीवित
म्हणता सोनी म्हजे मारिफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या आशिसा लागीं म्हळें, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलों. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. तवळ तोमास म्हणालो, सोमिया तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशीन वचूंक जायना. तुमी म्हाका वळखता देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात. पूण ह्या फुडा ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयलां. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसुनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू? जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणय? हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा हें तूं सत मानिनाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां म्हजे सक्तीनच हांव उलयना. बापूस म्हजे सोवे रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत मना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पूण सत मना. सतस हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करतां तीं कामां करतलो, तितलेंच न्हय ताच्याकी वर्तीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सशीन वेतां. दैवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजूच्या मरणांत आपोस्तलांची सपनां सोलवल्ली तशें तांकां भोगलें. देखून ते भियेले, आकांतले आनी एका रितीची खंत तांच्या जिवितांत उदेली. कित्याक जेजू संगीत चमकत आसतना संपूर्ण रितीन तांच्या जिवितांत बदलती आसा. हर एक बोवारी आपल्या जिवितांत तो सांगात आमकां मेळटा म्हणल्या खात्रेन ते आसले. आनी हांगसर जेजूचें मरण तांच्या जिवितांत तांणी दवरलेली चिंतना वा कितें भविश्याचें चिंताप थंयसर नफैंस जावंक पावल्लें. आनी असल्या जिविताच्या सन्निवेशांनी आमची जिणे वाट कशी जाता तें समजून नियाळन आमी कशें ह्या आमच्या संवसारी जिवितांत आमी जोडलेल्या क्रिस्ती भावार्था मारिफात जैतेवंत जावयेत, धैर्यवंत जावयेत म्हणलें आयची वाचपां आमकां नियाळूंक एक अवकाश दितात. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंत म्हणली वरी खंत म्हणली आसा पळय आमच्या जिवितांत मौनपणान भरलेली एक संगत. आमच्या बैलान आवाज करना ती दिसना, पूण भितर आमच्या काळजांत आनी मोतींत ती आसा. तुमकां ना घेवन आसा गे वय. खंत सबार फावटी आमच्या जिवितांत भरादीक वजें जावन मौनपणी समकता. खंयच्योय संगती आमच्या जिवितांत जायचे जाल्यार व्हड आवाज ती करिना, पूण भितरल्यान आमकां लोटून दिता. आमकां थंयसर संगती सलीसायन करनातल्या बरी मौनपणान काळजांत मोतींत ती वादळ उठयता. फाल्यां कितें जातलें, कशें सर्व संगती म्हज्या जिवितांत घडटल्यो आनी
हर एक रितीन आमचें जीवन कशें संतोषाचें जातलें म्हणली खंत आसतना इंटरव्यू पास जावंक वा तो अटेंड करूंक वेच्या तरणाट्यांकी तें कशें फुडें करचें म्हणली एक खंत आसता. अशें आमच्या जिवितांत आमी जिणी सरता आसतना खंतीची वाडवड आमच्या जिवितांत जाता. ल्हान आसतना ल्हान ल्हान संगतीची खंत जाल्यार व्हड जबाबदारी घेता आसतना ती खंती वाडता, ताकाय प्राय जाता आमच्या जिवितांत. त्या खातीर ती वाडवड आपणायता आनी सबार संगती आमच्या जिवितांत इत्यर्थ करूंक सकना तसल्या परिस्थितीक सबार फावटी आमी पावचे आसा. कित्याक खंती वयर आमचें चड आनी चड मोत आनी काळीज केंद्रीत केल्ल्या वरवीं. त्या खातीर थोडे फावटी आमच्या मागण्यांत आमच्या कुटुंबा जिविताच्या संगतींनी ते निस्तेजपण, ते निरासपण वा संदिग्ध वातावरण रुता जावचें आमी पळयता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, असली जिणीये सन्निवेश आमच्या जिणयेचो वांटो जाता आसतना आमी कशें दैरादीक जावयेत, आमी कशें बळादीक जावयेत, आमी कशें क्रिस्ताच्या उजवाडान बरोवन आमची जिणी सदांच संतोष भरीत समाधानाची करयेत म्हणलें आयची मास्पां आमकां स्पश्ट करतात. देखून जेजू जावनच आमच्या जिविताच्या पैणाची वाट सत आनी जिवीत. ताचे बराबर भावार्थांत ताचेर विश्वास दवरन आमी भावार्थाक साक्ष जावच्याक आज आमकां एक आपोवणें आसा. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीन आमच्या खंतीन भरलेल्या भिरांतेन कितें जाता म्हणल्या चिंतनांनी आवरत जालेल्या जिवितांत विश्वासीपणान भरलेल्या देवाक भेटोवंक आमी जाय. त्या खातीर हर एक आमच्या जिविताचो इरादो जावंक जाय असल्या सन्निवेशांनी हांव म्हजी जिणी देवाचेर पातयेणी दवरलेली जावन बांदून हाडटा, देवाचेर म्हजो विश्वास दवरता आनी त्या देवाच्या दैवीक प्रकाशाच्या उजवाडान हांव म्हजी जिणी समकता म्हणलो मनोभाव म्हज्या जिवितांत उदेवंक जाय. त्या खातीर आपोस्तल जेजू तांकां सांडून वेतलो, ताका कुर्साचें मरण मरोंक आसतलें म्हणल्या उतरांनी आपणाच्या जिविताचे संवसारी मिसावाचे अंत विवरसून सांगतना वांजेलांत जेजून आपल्याच कश्टा मरणाचो नियाळ करून परत परत आपोस्तलां उडासाक हाडिल्लें जावन आसा. आनी असल्यो संगती तांच्या मुखार दवरतना ते कितें करतात, ते कळवळतात, ते भिरांतेन आकांतूंक लागतात. संपूर्ण रितीन जेजूचेर फांती येवन व्हड सपनां पळयल्ल्या तांकां कितें जातलें म्हणली एक भिरांत तांचे थंय उदेता. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत पयलें वाक्य तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय तुमचो विश्वास दवरा म्हणल्या उतरां मारिफात हर एक रितीन आमचें जिवीत फुलोवन येवचे खातीर सोमी आज आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, असली सन्निवेशां आमच्या सालत्या जिवितांत उदेतात. सर्व रितींनी फुलोवन येवचें जिवीत पिडे शिडेन आवरत जालें जाल्यार आदल्या दिसा हांव संतोशान आसलो, दुसऱ्या दिसा दाक्तेराच्या रिपोर्टा वरवीं म्हजी जिणी संपूर्ण खंतीन भरलेली जाता. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत हांवें हातीन घेतिल्लें योजन आयच्या दिसा संतोशान हांवें ताका बुन्याद घाली तर फाल्यां तें यशस्वी जायना तर म्हज्या जिवितांत कितें जाता, खंत भरोन येता. कितें जातलें खालें ह्या संगती मारिफात म्हज्या जिवितांत उदेवन येतलें म्हणली भिरांत उदेता. त्या खातीर पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 7 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5 वर्स 7 आमकां अशें सांगता. पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 7. त्या दिसा तो तुमकां वयर उबरतलो, सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. त्या Hallelujah. खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पेद्रो एक आपोस्तल जावन आपल्या जिवितांत हर एक संगती फूड करून ताचे उपरांत जिवंत जेजूसान भोग जोडलेलो आमकां ताच्या पयल्या पत्रांत ह्या उतरान हर एक रितीन आमचो हुस्को आमचें सगळें कितें आसा तें सोमयाचेर सोडूंक आनी तो आमची जतन घेता म्हणल्या पातयेणेन आमी मुखार समकोवंक आपोवणें दिता.
त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, वांजेलाची सुरविल्ली उतरां आमच्या जिवितांत त्या कळवळ्यामध्ये आमी भावार्थांत सोमियाचेर पाती येवंक आनी सोमियाचो आधार जोडून जिणी भावार्थाची कर्ण घेवंक आपण दिता. देखून कीर्तनगार कीर्तन 20 आणि 7 वाक्य 1 हातूंत आमकां अशें सांगता. Psalm 27 verse 1. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तरण, आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय? कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय? कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय? मोगाळ भावन आनी भयणीनो, भोवरता बरीत उतरां, पूण कितली आमची पातयेणी सोमयाचेर उजवाड फांकोवच्या आमच्या जिविताच्या दनयाचेर आसा ती नियाळूंक आमकां हो कीर्तनगार ह्या कीर्तनांत आपण दिता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, क्रिस्ती भावार्थ आमकां आमच्या बरवसाची दिसोवणी न्ही, बगार जेजूचेर आमकां आसची पातयेणी आनी आत्मसन्मान, तें कॉन्फिडन्स, तें धैर्य आमच्या जिवितांत सोमी निरंतरी कसली जिविताची परिस्थिती जावं दी, कसली जिविताची सन्निवेशां जावं दी, सोमी आसा. सोमी म्हाका निरंतरी म्हज्या आंतरीक सक्तेन बळ दिता, ताच्या आत्म्याच्या बळान म्हजी जिणी बरवशाची करता म्हणलें फाती येवन हांवें मुखार समकल्यार मात्र म्हज्या जिवितांत जिवंतपणाचो संतोष आनी तो संभ्रम चलोवन म्हजी जिणी सदांच संतोषान जियोंक साध्य जाता. त्या खातीर जेजू आज आमकां सांगतना हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हणटना हर एका सन्निवेशांनी मेतेर चल्ली विविध अनुभोगांनी भरलेली जिनी वाट म्हाका क्रिस्तांवपणाचे मूळ म्हूण दाखोवन दिता. हांगासर जेजू म्हाका आनी तुका ह्या संवसारी येवन केवल तो वाट दाखोवन दिना. तो संवसारांत आयलो, ताणें सांगूंक ना की ही वाट हाडे, येणे वच, तेणे उजव्या कुशीक वाट घे आनी मुखार वच, तुका सर्गार आज मेळटलें म्हूण ताणें सांगूंक ना. बगार त्या वाटेन तो समकाला, त्या वाटेन हर एक पंथावनां ताणें फूड केल्यांत, त्या वाटेन येवच्यो हर एक हडकळी ताणें फूड करून देवा बापा थंय एकवटून हर एक दीस कशें हांवें जैतेवंत जावयेत म्हणलें ताणें दाखोवन दिलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मातेव सुवांजेल अध्याय 16 वाक्य 20 आणि 4 हातूंत आमी अशें वाचता. मॅथ्यू chapter 16 verse 24. Matthew chapter 16 verse 24. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा, तर आपणाकच तो इन्कार करून दी, तर तो आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन आनी दी. म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जेजून ताच्या संवसारी जिविता मुखांतर म्हाका आनी तुमकां क्रिस्ती भावार्थाची वाट दाखयतना ती सलिसायची वाट म्हूण दाखोवन दिवना. थंयसर हर एक पंथावनां आसात आनी हर एक रितीन थंयसर कश्ट आसात, थंयसर तुवें हर एक रितीचो सॅक्रिफायस करूंक आसा आनी त्या दाडा मात्र तुज्या जिवितांत त्या सर्गाराचो त्या दैवीक भावार्थी अनुभोगाचो जीवनच्या जिविताचो संतोष तुका लाभतलो म्हूण ताणें सांगलां. त्या खातीर हांगा तो म्हणटा, जर कोणाक म्हजो फाटलाव करूंक खुशी आसा तो आपलो कुरीस, म्हणजे हर एक पंथावन हर एक अडखळी मध्ये ताणें आपलें जिवीत थिरासाणेन सोमकोंक आसा. ताणें आपलें जिवीत सोमयाचेर केंद्रीत जावन जियोंक आसा आनी आपली जिवितां वाट स्पश्ट जावन सोमया थंय एकवटलेली जावन मुखारसून व्हरूंक आसा. देखून जेजू आज हांव जावन आसा सत म्हणटा आसतना ताच्या जिविता मुखांत संपूर्ण रितीन देवा विशीं तो प्रगट करता. हेब्रेवांक बरयलेलें पत्र अध्याय 1 वाक्य 2, Hebrews chapter 1 verse 2. हेब्रेवांक बरयलेलें पूण पत्र ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिपा तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सक्तांचो वारिसदार नेमला.
हाचेच मारिफात ताणें पयलो सगळी सृश्टी रचली. शेवटच्या काळार सर्वेस्पर देवान जेजू क्रिस्ता मारिफात आम सर्वांक ताची बसवणी हर एक रितीन ताचे हाजेरपण आमकां दिला. उपरांत तिसऱ्या वाक्यांत आमी वाचता हे प्रेमांक बरयलें. हो पूत आपल्या बापाचीच महिमेचो परजळ हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखें आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे तो आपल्या त्या शक्तिवंत शक्तिवंत उतरांनी सगळी सगळी सृष्टी सांबाळता. ह्या खातीर जेजू हांव जावन आसा सत म्हणटा आसतना त्या सर्वेस्पर देवाचो महिमेचो परजळ जावन आणि त्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे जावन तो आमकां लाभता. आणि हांव जावन आसा जिवीत म्हणटा आसतना आपणा द्वारे वाळचे दैवीक जिवीत तो आमकां दिता आणि दैवीकपणान आमची जिणी संतोषाची करूंक तो आपयता. त्या खातीर जो हांवचो वांजेल अध्याय 10 वाक्य 10 तो आमकां तो म्हणटा हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन वमतांच्या मापान ते मेळो म्हूण तो हर एक रितीन आपणाचो पाटलाव करतेल्या भावार्थी लोकांक आशेता. त्या खातीर हे पुरा सांगून जेजू आमकां हर एकल्याक बरें जिवीत आमी जियेजय संदिग्ध परिस्थितींनी हर एक रितीन ताचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार आमकां तो आदार दितलो आणि हर एक रितीन आमची जिणी बरवशाची करतलो म्हणलें आयच्या वांजेलांत तो शिसांक थंयसर धैर्य दिवन आसा. आणि हर एक रितीन ताचो आणि बापाचो संबंध कितें म्हूण तो विवरसून तुमी कळवळ नाकात. हर एक रितीन तुमकां म्हजो सांगात लाभतलो म्हूण बसवणी दिता आसतनाय परत तांच्या काळजांत दुबाव देता. त्या खातीर फिलीप थंयसर विचारता सोमी आमकां बाप दाखय, आमकां दुसरें कितेंच नाका. ताका जेजू फिलिपाक म्हणटा इतलो काळ आमचे सांगाता तुवें म्हजे सांगाता आसून तुका म्हाका समजोवंक बापाक वळखूंक तुका साध्य जावंक ना गे. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज तेंच सवाल जेजू म्हाका आनी तुमकां विचारूंक पुरो. थोड्यांक आमकां 70 वर्सां, थोड्यांक आमकां 50 वर्सां, म्हाका जाल्यार 40 आनी 3 वर्सां. खंडीत जावन जेजू आज हांवें असले सवाल विचारल्यार तुका इतली वर्सां क्रिस्ती भावार्थी जिवीत जियेता आसतना म्हजी वळख ना गे, बापाची वळख ना गे. त्या बापा थंय तुका धैर्य आपणावन तुजी जिणी धैर्यवंत करूंक तुका साध्य ना गे. आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमची पातयेनी केदाळां चड आनी चड संवसारी खंती वयर भरता, भिरांते वयर भरता, संवसारी चिंतना वयर मग्न जाता. त्या दाळ बापाचेर धैर्य दवरूंक त्या सोमयाचें बळ म्हज्या जिवितांत आसा म्हणलें समजून घेवन म्हजी जिणी चमकोवंक म्हाका साध्य जायना. त्या खातीर आज हर एक रितीन दिसांच्या दिसा मिसाच्या बलिदाना मुखांत म्हज्या कुटुंबाच्या तेरसा वेळार हांवें नियाळच्या देवाच्या उतरां मारिफात त्या जेजूची वळख, त्या बापाची वळख निरंतरी म्हाका लाभता आसतना हांवें त्या वळखीन म्हजी जिणी धैर्यादी करूंक जाय. तुमचे मदें सबार जाण आसात, हर एक रितीन आपल्या जिवितांत खंत बेजारा येता आसतना तो भावार्थ सोमयेचेर दवरन सोमयान केल्ल्या बरेपणाक तुमी अर्गां दितात. हर एक फावटी तुमच्या जिवितांत तें बोळ सकत तुमकां लाभता. गेले त्या हप्त्यांत हांव एक पुत्तूर घरांत व्हंकलाक गेल्लो. ताचें घर जावच्या पयलें ती केदाळाय सांगून आशिल्ली भिरांत जाता फादर, घराचें काम जाता की ना गी गुतूना. मिसाच्या बलिदानाक तें हांवें तांणी दिल्लें. हर एक रितीन तांच्या जिवितांत हांवें सांगिल्लें कांय जायना, देव तुमकां हर एक रितीन त्यो संगती करतलो. तांच्या घरांत व्हंकल जालें. ताचे उपरांत 2-3 दीस सगळ्यो संगती जाल्या उपरांत ती सगळ्यांनी बेटकर आयलीं, कारकोळ गेलीं, हांगासर आयलीं, भिकारना गट्टे गेलीं, तांणी देवाक अर्गां दिलीं. आज ती सगळीं कुटुंबाची हांगासर आयल्यात देवाक अर्गां दिवंक. कित्याक तांणी सांगिल्लें हर एक संगती देवान आमच्या जिवितांत बऱ्यान केल्यात. देखून एक दीस सोनवारचो दीस सकाळीं तावन सांजेर म्हणसर दैवीक उलो रितीर मंदिरांत आमी मागण्यांत करचितेले हांव. असलें भावार्थाचें जिवीत आमच्या कंतीमध्ये, आमच्या बेजारायामध्ये, आमच्या अडचण्यामध्ये जावंक जाय. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज जेजूक आमी वळखत आसतना, जेजूचो सांगात आमी जोडता आसतना आयचें दुसरें वचप आमकां एक वर्तें लिस हांव शिकयता.
पेद्रो आपल्या पहिल्या पत्रांत ताच्या अनुभोगान सांगता सोमी जावन आसा जीव फातर, पूण मनशांनी खाट उडयलेलो देखून ताका बांदपाचो मूल्या फातर केला. तुमी त्या बांदपाचे जिवे फातर जाया. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीन, आमच्या जिणेंत क्रिस्ती बाबार्थाक जेजू एक जीव फातर सदांच म्हजी आनी तुमची जिणी नवी कृत करचो. आमच्या जिणेंत नवेपण हाडचो, आमच्या जिणेंत बाबार्थ जिवाळ करचो जीव फातर. त्या खातीर म्हज्या जिविताच्या संगती मुखांत्र त्या जेजू जीव दिवच्या फातरांतय हांवें म्हजी जिणी मेळयल्या बराबर म्हज्या जिणेंत समाधान लाभचें ना, म्हज्या जिणेंत संतोष लाभचो ना, म्हज्या जिणेंत उदरगत आपणायल्यार त्या जिणेंतूय दादोसकाय म्हाका लाभची ना. देखून हर एक रितीन म्हजी जिणी सोम्यांतय एकवटलेली जावंक जाय. त्या मुल्या फातरा वयर म्हजी जिणी बांदून हाडलेली जायचय. त्या दाळा मात्र म्हज्या जिणेंत व्हरतो संतोष आमकां जोडूंक साध्य जाता. देखून कोलोस्येकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 1 वाक्य 15 हातूंत आमी अशें वाचता. Colossians chapter 1 verse 15. तोच प्रतिरूप आदर्श देवाचे प्रथम जनित रचनामध्ये, तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये. त्या खातीर अदृश्य देवाचे प्रतिरूप जेजू जावन आसा आनी ताणें ताचें रूप ह्या संवसारांत आम्हा सर्वां खातीर प्रगट केला. देवाचे ते हाजीरपण आमी भोगच्याक, देवाचो तो मोग आमी भोगच्याक आनी त्या मोगान आमची जिणी जियोवच्याक. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हांवें जियोवचो, हांवें साक्ष दिवचो भावार्थ शेळमोडो न्हय. हांवें जियोवचो, हांवें साक्ष दिवचो भावार्थ शेळमोडो न्हय. बगार मिसावांत मेतेर जावचो नीज जिवाचो भावार्थ. त्या खातीर आयचें पयलें वाचप हाका एक वर्तें निदर्शन. भावार्थ्यांचो संको वाडटा आसतना सर्व रितींनी आत्मीक संगतीक इल्लीशी निर्लक्ष जातली म्हणल्यार इराद्यान 7 जाणांक आपोस्तल थंयसर विंचून काडटात. ते कित्याक त्या भावार्थाची वाडावळ भरपूर मापान आनीकी सडीत रितीन जावच्या, हर एक रितीन तांच्या जिवितांत पवित्रत्मेच्या प्रेरणान जोडलेलें धैर्य आपणावन ते धैर्यादीक जाले सोम्याचे नांव परगडच्याक, त्या जिवंतपणाचो संतोष परगडच्याक आनी हर एक रितीन लोकांक त्या भावार्थाची गुंडाय, त्या भावार्थाची खरी रूस दिवच्याक. देखून आमी हर एक रितीन आमी विंचून काडलेली परजा जावन सोम्याच्या एकवटांत सदांच जेजूचे नांव प्रगट करचे खातीर वावरूंक जाय. देखून पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 9 आमकां अशें सांगता. 1 Peter chapter 2 verse 9. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपणेच दायज करून घेतलेलो लोक. काळोखांत हांव तुमकां आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजय म्हणून ताणें तुमकां विंचल्यात. खंयच्या खातीर आमकां विंचला? आमच्या कुशे प्रकार आमची जिणी जियोवच्याक न्ही. ताणें केलेली हर एक उजवाडाची कृत्यां आमी आमच्या जिविता मुखांतर गाजय म्हणून ताणें आमकां विंचल्यात. आमी घालें करचें, आमी आमच्योच संगती गाजोवच्यो. त्या खातीर आमकां कंत चड, त्या खातीर आमकां कळवळे चड, त्या खातीर आमकां भिरांत चड, त्या खातीर आमी संवसारी संगतींची चकंत करची चड. जर तर बाबताचेर पात येवन जियेल्ल्या मनशाक धैर्य सोम्यांत हांव लाभता म्हणलें सोमींच थंयसर स्पश्ट करता आनी ताचे उपरांत अनुभव केलेल्या अपोस्तल प्रगट करतात जाल्यार हांवें आनी तुमी हो भावार्थ जियेता आसतना कितल्या वर्त्या मापान सोम्याचेर भावार्थ दवरून तेकोन ती सगळी पयस करून आमची जिणी जियोंक जाय. बेगिनय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंडीत जावन वय. देखून आमची विंचवण आज जाल्या आनी आमी ते भावार्थाचे जिवे फातर जावची अदीक गरज आसा. देखून जेजू थंय हर एक आमच्या संदिग्ध परिस्थितींनी
ताचेर पातयेवया. ताका गुंडायेन जाणा जावया आनी ताचे तावन जोडलेलो भावार्थ सोडसोडायन जियोवया आनी एक भावार्थान बदलेले क्रिस्ती भावार्थी कुटाम बांदून हाडया. आमेन. सर्व आम्ही उभे राहून आमचो भावार्थ आमच्या देवात उसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्ववेदार बापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सुरकाळा आदी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सुसैबाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गात रावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंगवार बरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाता खाल ताका कुरसार मारलो. ताणें गजपणान सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुक्ती करूंक वैभवान तो परत्यान येतलो आनी ताचे राजवट शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमानता सोमी आनी जीवदात आरतो बापा आनी पुता तावन निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सतमानता. पदकांच्या बक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमयाचेर भावार्थ दवरून आमची जिणी उसवाडाची करूंक आमकां पावणे लाभता आसतना आमचे हर एक कंत बेजाराय हर एक आमचे गरजो सोमयाचेर पातयेणी दवरून ताका समर्पण दिवंक पावणे लाभता आसतना आमची सगळी मागणी ह्या वक्ता भक्तीपणान सोमया मुखार दवरया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजू संसाराच्या उजवाडाक लागशिलान वळखून क्रिस्तचो उजवाड पेल्याक दिवच्या मिसावांत तांकां उर्बेवंत कर म्हण मागता. जवाब आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जालेल्या आमी समेस्तांनी उजवाडान जियेवन पेल्याक वाट दाखोवचे जळते दिवे जावंक तुझे प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हर एक आमच्यो वैयक्तीक गरजो सोमया मुखार आमी दवरया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. सदांच तुजेर पातयेवन तूं आमच्या जिविताचो दातार म्हणलें समजून घेवन आमची जिणी भावार्थान जियोंक गरजची कृपा आनी आदार आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया मारिफात. आमेन. घे बापा तूं पोवुंडो वायन मोगान तुका आज भेटयता बदलून दयेन पोवुंडो वायन जिविता खाण दी म्हण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. ससनाच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावन ताच्या याजनीकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून तुजे वेंचलेले याजनीक परजेच्या हातांतले हे जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान कणवळायन मानून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा,
सर्व काळी आम्ही तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून या उत्तम काळार तुझे महिमेची कीर्ती आणि वाखणणी वरत्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुझे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पास्कच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. पवित्र पवित्र दरबारांचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. बोल सगी तुका जय, बोल सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. बोल सगी तुका जय, बोल सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें घाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटोया. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही प्रगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणासोमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले. देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पळय सभेचो उगडास कर. आणि लिओ आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाक आणि सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां तुज्या इश्टागातींत आनी मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून आमी मागताव. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती बागेवंत जुसे ती सोपती बागेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर
सस्ताच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज जावं येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां काळपणान दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबरशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा दी. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मोचे लागून आसा सोम्या तुज्या येल्या उद्रेकान हांव लालेवन आसा धन्यान तुका सेवच्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा आमी तुजे इश्टी पावोंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काळोखांत आमी इंचलाना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाची सत आनी ह्या संवसारांत तावन एकलोच तो आमचें करें जिवीत. तर खंयच्याच बोळाक आनी बुलोवण्याक लागून ही आमची एकच वाट आमी सोडूंक केदींच निर्मू नाका. घुसपा गोंदोळ मनांत उमतेल्या शिकवण्या मदें हे आमचें एकच कडपा सारकें तीरसत घट धरूंक आमकां करपा दी आनी आमचे सगळ्या वर्ण अमोलीक दिरवें राखून म्हणजे जिवन जेजूक आमचे भितर सांबाळून आतां आनी ससनाक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. काळजाच्या गोड्या म्हज्या नामान तुका बरवशांच्या माय म्हयन्याचे दोलो प्राण्ये चरणाक तुज्या लागता माये. माय म्हयन्याचे दोलो प्राण्ये चरणाक तुज्या लागता माये.